Welcome back. Goa will host 6th National Tchoukball Championships for men and women from Saturday to Tuesday at Ponda Sports Complex. 24 states will participate in the men's tournament, while 15 states will field teams in women competition. This is the first senior Tchoukball nationals to be held in Goa, and the host teams will be confident of doing well in the tournament. छठी senior national tchoukball championship, sixth senior national, sixth senior national, 24 state इसमें पार्टिसिपेट करेंगे और 27 से 30 अप्रैल तक Ponda sports complex, Ponda sports complex में ऑर्गेनाइज होगी। 15-15 मिनट के 3 सेट होते हैं इस खेल में। 15 5 15 5 15, 5 मिनट के 2 ब्रेक होंगे और 15 मिनट के 3 सेट होंगे। जो टीम सबसे ज़्यादा पॉइंट बनाएंगी तीनों सेटों में, वो टीम विनर होगी इसमें। और इस खेल में दोनों टीम दोनों तरफ अटैक कर सकती है। ये वर्ल्ड का एक ही ऐसा खेल है कि जिसके अंदर दोनों तरफ अटैक कर सकती है। सेकेंड टर्माक पंजाबाक ज्युनियर कॅटेगरीन गोवा बॉयज थर्ड प्लेसीचेर आनी गर्ल्स फर्स्ट प्लेसीचेर। एंड हांगा एमपीक पयर जाल्यार एमपीक सब ज्युनियर कॅटेगरीन गोवाय फर्स्ट आनी बॉयसूय गर्ल्सूय फर्स्ट आनी बॉयसूय फर्स्ट। सो दोनूय गोल्ड मेडल्स गोंयान हाडल्या। सिनियर लेवल आमी फर्स्ट टायम 2 वर्सां पयलीं जेन्ना पार्टिसिपेट जाले तेन्ना आमी फर्स्ट टायम आमी पार्टिसिपेट जाल्ले आनी थंय आमची 6 प्लेसीचेर आमी आशिल्ले। ताच्या नंतर आमी इम्प्रूवमेंट केलें आनी फर्स्ट टायम आमी 6 सिनियर ऑर्गनायज करता। पार्टिसिपेटय बी सेकेंड टायम जाता आनी फर्स्ट टायम ऑर्गनायज करता। हेजें एक वैशिश्ट कितें आसा सांग तुमकां हांव ह्या गेमीचें। आतां जी पळय जी नॅशनल जाता गोंयांत तेजी आमी पळयतात टिवीचेर। आतां एक समज 6 मारली जावं 4 मारली जाल्यार ते चियर गर्ल्स नाचता। पूण आमी कितें केलें जाणा, आमी ते जे गांवांतले पळय जे ट्रेडिशनल पळय कितें डांस आसा, कल्चरल डांस बीन ते आमी अरेंज केल्या। With this, we come to an end of this news bulletin. Keep watching Prudent. Goodbye. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.